दिवचले वाशी वाठारांतल्या श्री तळेश्वर देवस्थानाक तेकून आशिल्ल्या सैमीक तळ्यांत मानग्याचो वावर आसा. मानगे तळ्यांत भोंवतना तशेंच केन्ना केन्ना तळ्याच्या धडेर विसव घेतना थळाव्या लोकांच्या नदरेक आयला. लोकांची जाग मेळटकीच मानगे उदकांत वता. सान भुरगीं तळ्यांत देंवतात, तळ्या कुशीक भुरगीं खेळटात, तशेंच गांवांतलीं बायलां तळ्यांत कपडे लेगीत धुतात. देखून मानग्याक लागून लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. ह्या तळे 5 मगरां आसा आनी वयर येता दनपारचो टायमार वत वीत येता न्हू तेन्ना येता आनी सांजची येता आनी मदीं मदीं ती अशी भायर हेज्यान येता मुसान बी. आमी हे तळे वरलें उदक कुळागराक व्हरपाक मूस हे करून घेता, कचरो बी काडून उदक व्हरपाक तेन्ना ते मुसार बसलेले आसता. आनी आमकां हांगा लोकांक हे आसा भंय आसा जिवाक की मगर खंय भोंवता म्हणून. 3 कडेन मूस आहा हां, हो एक तो एक आनी तो. आमचे वाळशीन तळे आसा, त्या तळ्यात गेल्या वर्सा एक आमकां मगर आसले ते धरून येयल्ले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान. आतां थंय 3-4 दिसता मगरां, भयानक मोठ्यान मोठी मगरां आहा ती जाता की फॉरेस्टान ती हांगाली व्हरची. भुरगे आमचे पाणयान देंवता. चवथीक आमी हांगासर गणपती विसर्जन करता, रातचे आमी विसर्जन करता. केन्ना कोणाचेर हल्लो करीत कितें वायट प्रसंग येत तो येवचो न्हू म्हणून आमच्या अख्ख्या गांवांच्यान मागणी आसा ती मगरां जाता की पिंजरो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ती व्हरची. कोणाचेर अटॅक बी केला? कितें जनावरां खाता ते वयर येवन कुत्रे बी बसले जाल्यार वयर येता ते कुत्र्यांक बी जपता ते. हांगा आमी कपडे बी धुता न्हू, मगर अशी दिसाचे 11 सुद्दां भोंवतात दोगा तिगा आनी आमकां तो भंय दिसता. आमचे भुरगे तयार येतात आयकना ते कुल्ल्यो कितें धरतात, नुस्तें धरतात म्हणून आमकां खूबच ते जायत तितके बेगीन मातशें त्या मगरांचो उपाय करा धरपाचो. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.